आता त्या मोसमात कुणाच्या 5 लाख चौरस मीटर भात पिकाची लागवड ऑटोमॅटिक मशीनावरवी करतले, सुदीन ढवळीकरान सांगला. बांध फुटिल्ल्यान मांडवी, जुवारी आणि हेर न्हंयांचे कुशीक भात पीक काढपी शेतकऱ्यांक लुकसाण सोसचे पडटा, हो विशय विधानसभेत मांडटलो अशें तेणी सांगले. माधवराव ट्रस्टान वाठारातली पडंग शेतां कसोवपा खातीर लोकांक सगळे तरेची मजत दिवपाची घोषणा केल्या. कवळ्या शांतादुर्गा मंदिरा कडली शेतां ओंपपाक सुरवात केल्या. त्या वेळार शेतकऱ्यां बरोबर सुदीन ढवळीकर आणि कवळेचो सरपंच राजेश कवळेकरान परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. आणि शेतां कसं आहे आणि ही शेतां पळयल्या नंतर म्हाका अशें दिसतालें की ही शेतां चालू जातली काय कितें, कारण 13 वर्सां आमी तांच्या फाटल्या. एकदां आमी निवळ केली चालू करपा वेळार कित तरी जालें आनी ती चालू करपाक गेले. मागीर नाल्याचो प्रोब्लेम आयलो म्हणून डाक टू कवळे पर्यंत नालो केलो. फुडलो जो 2 हे आशिल्ले 4-4 फुटीचे 3 एस्टिमेट आशिले, थंय कोणी तरी एक्विजिशनाक ऑब्जेक्शन हाडले आनी ते थंयच उरले. आनी त्या नंतर जो लँड एक्विजिशन एक्ट आशिल्लो तो चेंज जालो आनी त्या खातीर फुडलो नालो तो तसोच उरलो. आतां आमी प्रोसेस केला. पूण हे सगळें कित्याक करपाक जाय, कारण ही शेतां ही आमी तयार केल्ली शेतांनी, आमचे जे पुर्वज आशिल्ले त्या लोकांनी ही शेतां सांबाळली आनी अत्यंत कठीण परिस्थितींत ही शेतां सांबाळली. आनी आतांचो युवा वर्ग आमचो करना ते पळोवन खंत दिसताले. हांगा आशिल्ले परत आमच्या रामनाथी पाठव पर्यंत जी शेतां आसा, जवळ जवळ म्हजे म्हायती प्रमाणे 1 लाख स्क्वेअर मिटर वयर जमीन हांगा इतलीच शेतवड आसा. आनी त्या शिवाय परत वयले सायडीन म्हणजे आमचे वेळप डाक ह्या सायडीन आनी अप टू आमचो कोर्ट जो आसा थंय पर्यंत परत 1 लाख स्क्वेअर मिटर आसा. आनी ही सगळीं शेतां आमी गेलीं 10 वर्सां चालू केलीं अप टू कोर्ट पर्यंत, कोर्ट फुडली पर्यंत. आनी त्या नंतर जी शेतां आमकां रावपाक जाय आशिल्लीं ती आमकां मेळना हें पळोवन खंत दिसताली. आनी तो दीस आज आमकां उगवलो. आज जेन्ना शांतादुर्गेच्या प्रांगणांतलें हें शेत जेन्ना शेतकऱ्यांनी घेवपाचो निर्णय केलो तेन्ना ताजे बरोबर फुडले सुद्दां शेतकार आयले आमचे कडेन. आनी फुडले शेतकार आतां जाता की ना हांव नकळो, पूण नक्कीच येता ते पावसांत तरी 100% जातले, कारण ते निवळ करता आसतना आमकां थोडो वेळ जाय. पूण तरी आसतना आज हे शेतकऱ्यांनी जागृती केल्या बद्दल हांव तांचे अभिनंदन करतां. आज जरी हांगा चवळीचें उत्पन्न घेवपाचें केलां तरी मुखार बऱ्यो गोश्टी ते तयार करतले, कारण पावसांत हें शेत जर तांणी रोवले आसत जाल्यार म्हाका दिसता जी उदकाची तुडव तांकां जातली तूट जातली ती जावची ना. आनी त्या खातीर तोय प्रयत्न पावसांत करचो. पूण पावसांत आनी एक गजाल आसा म्हणजे हीं शेतां बुडटा केन्ना केन्ना, तोय प्रश्न आसा. आनी पयलीं बुडटा आसतना सुद्दां हीं शेतां रोयताले म्हाजे म्हायती प्रमाणे. आनी हांव खरेंच आज आनंदान म्हणजे मनांतलें आज साकार जाता. तुमच्या माध्यमांतल्यान चलता हांव शेतकऱ्यांक विनंती करतां की आजून खंयी शेतां जर उरलीं आसत सरपंचा पंचाकूय सगळे पंचायतीचे विनंती करता की आजून जर शेतां कोणीय रोवपाक फुडें सरता आसत ताका योग्य मार्गदर्शन आमचे तर्फे मेळटलें, अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटा तर्फे मेळटलें, आनी प्लस तांकां जे यथायोग्य जर गरज पडली जाल्यार आर्थीक आसूं बी आसूं किंवां सारें आसूं ह्यो सगळ्यो गोश्टी ट्रस्ट मार्फत तांकां दिल्यो गेल्यो. हे पाट्याचें शेत म्हणटात, हे पाटे शेत 14 वर्सां गेलीं आमी कल्टिवेट करनाशिल्ले. तेजी कारणां खूब आशिल्लीं की उदक जेन्ना पोल्युटेड आशिल्लें तेन्नाय शेतकार सकयल देंवपाक सोदनाशिल्ले. आनी त्याच बरोबर आमी हो आमचो कपलेश्वरी बायपास रोड टू शांतादुर्गा टेंपल हो आमी फूल नालो आमी 5 वर्सां पयलीं घेतलो आनी त्या खातीरूच काही शेती आमची थोडी पेंडींग उरली. पूण हे सगळें करता आसतना माननीय सुदीन ढवळीकराचो हातभार हो खूब मोठो आसा. जवळ जवळ आमी सगळ्यांत पयलीं सुरवात केली डागान कल्टिवेशन करपाची, तेजे नंतर आमी आयले सुरगे भाट म्हणटा ते रतामळा कडेन, तेजे नंतर 4 वर्सां जाली आमी आयले वेळप, तेजे नंतर आमी आयले आतां कवळ्या आनी फुडें आमी वतले म्हाराडीन. हे माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाच्या अंडर ही सगळीं शेतां परत एकदां कल्टिवेट करपाचो ध्यास आमच्या आमदारान घेतलेलो आसा. त्याच बरोबर तेंचे सपुत्र बाब मिथील ढवळीकर हेवूय हांगा येवन गेले. हेंच्यांनी हे फूल ह्या शेताची पाहणी केली, शेतकारा कडेन डिस्कशनूय केलें. आनी तेंची जी गरज आशिल्ली ती मोठी गरज म्हणजे उदकाची, दुसरे सायडीच्यान आमचेर फेन्सींग करपाचें आशिल्लें.
पूण आमी तांकां जवळ जवळ 50 पोल ट्रस्टा अंडर दिल्ले आसा. त्याच बरोबर बायंडींग वायर ही सोमारे येतली, बायंडींग वायरूय आमी तांकां दितले. मागीर तांकां पंप आनी 100 मिटर, जशें आतां तुमी म्हटलां की उदकाचो प्रोब्लम, 100 मिटर पायप हेवूय तांकां आमी मंडे पर्यंत प्रोवायड करतले. बाब दुर्गादास गावडे हांणी जालें की जेन्ना अळसाणां घालता तेका उदक चड लागना, कमी उदक लागता. त्या खातीर ह्या वर्सा तेंच्यांनी अळसाणे घालपाचें डिसिजन घेतलें आनी भात शेती जी आसा ही आमी फुडल्या वर्सा हांगा घेतले. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्ण नायक.